सांगचें म्हणल्यार हें आख्खें मॅस जाल्लें फाटल्यान पळोवपाक गेल्यार. This is not traffic management. आमचो CM, आमचो DGP, आमचो PI सगळे उलयतात रोड सेफ्टी म्हणून. This is road safety? Parking on the road side and nobody is monitoring this. आतां पळय हांगा ट्राफीक PI आहा खंयचो एअरपोर्टाचो, आमचो नार्वेकर आहा PI traffic Vasco, okay, traffic police आहा, lot of people like traffic police जे उबे रावता, फायन घालता. हेंक कित्याक फायन घालना? ह्यो रेंट कॅब हांगा हांगा पार्कींग केल्ली आहा, ओके. एक्सिडंट जातकच येतले तुमी पळोवपाक, ओके. वाय सो हे डिले कित्याक? We are waiting for the accident to take place. कळ्ळें? हांव एकूच सांगूंक पळयता हांगा हें कितें काय म्हणून मॅस चल्लें आहा एअरपोर्टार. टॅक्स्यो, ओके, ह्या वटेन पळय टॅक्स्यो, त्या वटेन पळय रस्त्यार टॅक्स्यो, आनी लोकांनी गाडी चलोवपाची कश्यो आनी पार्कींग करपाची कश्यो? I don't understand. कोणूच पळयना, दुर्लक्ष केलां हांगा एअरपोर्टाचेर, okay. We have taken appointment with airport director also. सगळे गाडयेक आमी लॉक मारतले, जशें आमी पयलीं त्या वटेन न्यूज गोंयकारान त्या वटेन लॉक मारले पळय, तशें आतां हांगाय लॉक मारतले. बऱ्यान गाडी काडपाची तेंच्यांनी, कोणाची गाडीचे ओनर आहा पळय तेंच्यांनी काडपाच्यो. And now I am going to call PI also traffic. What is this? I want to know what is this. Is it this a parking place? Oh road मरे, सर्वीस रोड मरे, exit. If something goes wrong there, vehicles will come out from this road. तुमी सर्वीस रोडाचेर अशी गाडी पार्क करता आनी कोण पळयना, nobody is bothered. It's wrong. Suresh बाब, जेन्ना खंय तरी VIP movement जाता तेन्ना खंय तरी हांगा पुलीस हांगा लोकांची बारीक बारीक शॉपां नाल्यार गाडये बंद करता, पूण ही गाडयो खंय तरी काडना. सो हेच्यावर तुमी कितें सांगता? सेक्युरिटी रिजनाक लागून एअरपोर्टाची वॉलूय लागीं आहा. सेक्युरिटी रिजनान तेंच्या येदो व्हडलें पार्कींग बांदून तें वायट एलिफंट करून उडयलो फॉर सेक्युरिटी रिजन म्हणून, कळ्ळें? So security reason, if some vehicle आमी पार्क केल्यो, ओके, आनी आनी सम टेररिस्ट मे बी आसले हांगा आनी एटॅक केलो, who is responsible? हांगा एक पुलीसमॅन आहा, कोण पेट्रोलिंग करता? Nobody is patrolling, nobody is bothered. Taxi म्हणटा सोडटा, ओके. कोणी हाडून बॉम्ब दवरलो, बॉम्ब दवरलो, कितें दवरलो, who is responsible? कोणाक पडोन वचना, आम लोकल MLA पडोन वचना, नाल्यार आमच्या पुलिसेक पडोन वचना, ओके. हे ते सेक्युरिटी पळयना, ओके. फकत कोण BJPचो MLA येयलो, वयल्यान सेंट्रलाचो कोण मिनिस्टर येयलो, तेजेच फाटल्यान नाचता ते, तेन्नाच सेक्युरिटी लागता तेका. तेन्ना सगळी गाडी काड, रस्त्यार क्लियर कर, हें क्लियर कर. आतां कित्याक क्लियर जायना? This has to be clear, okay. आमी सांगता NGO, हें आतां क्लियर जावपा जाय.